Hello and welcome to Goa News. Now friends, today I am here with very important issue. हेजे पयलीं आमी उलयल्ले पण आयज म्हाका दिसता आयज सबंद वास्को मुरगांव त्रासान पडलेले आसा स्पेशली दी कन्स्ट्रक्शन पीपल इनवॉल्ड इन कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री बिल्डर्स जावं बाकीचे एक बारीक मनीस जर घर बांदता आयज तेंचे फुड्यान एक नेवीचो NOC खातीर आनी नेवी जावं डिफेन्स रिजेक्शन दिता तेज्या खातीर कितले त्रास जाता हें सबंद मुरगांवकाराक खबर आसा. सो तेंच मुद्दो घेवन आयज आमी तुमचे फुड्यान आयिल्ले आसा. आमचे वांगडा आसा निलेश सालकर बाब, इज द प्रेसिडेंट ऑफ क्रेडाय एंड ऑल्सो बिल्डर हॅविंग ऑपरेशन्स एक्रॉस गोवा. सो तांकां विचारया की तेंचे फुड्यान जेन्ना ही केस आहा कशें तें पळयता. सो सालकर बाब, येवकार तुमकां. वेन यू सी दीस कायंड ऑफ केसीस, असले जे केसीस आहा, पयलीं म्हाका सांगा नेवीचे NOC केन्ना सुरवात जाली issue? The issue actually started somewhere in February 2019 when one person who was refused permission by the Navy approached the High Court. The High Court matter proceeded for about 6-8 months, and somewhere in February 2019 or around that time they passed an order stating that all constructions in and around the airport should be cleared under the Aircraft Act 1936, by which they also directed the PDA and the panchayats not to issue any construction licenses till the NOC from the Navy is obtained. So with respect to that order, everybody started making applications to the Navy for NOCs. Now, what the Navy did was, instead of scrutinizing the files under the Aircraft Act 1936, they started scrutinizing the files under some MOD circulars, which were issued from 2011. There was one more in 2016. There was one more in 2017, and started refusing files, stating that the buildings do not meet the criteria suggested in the Ministry of Defence guidelines. Now, in our opinion, the Ministry of Defence guidelines do not hold, because under the Works of Defence Act 1903, under which these guidelines are issued, it is clearly stated in section 3 and 4 of the Act that for these guidelines to be applicable, there have to be certain procedures followed by the government. They have to notify these through a proper due procedure, call for objections, call for suggestions, and then once it is finally notified, only then these guidelines can be obtained. So the crux of the issue is this at the moment. We are all right. We are okay with the buildings being scrutinized under the Aircraft Act 1936, but the Navy is not following this and instead following the guidelines. The bone of contention is now whether these MOD guidelines are applicable or not given the current scenario. आणि आता त्रास कितले लोकांक जाता? त्रास भरपूर जाता. जवळजवळ 100 ते 120 केसीस हांग रिफ्युजल ऑर्डर आयिल्ली आसा. रिफ्युजल डायरेक्ट रिफ्युजल ऑर्डर. इवन खूद मर्मगांव प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचे प्रपोजल आशिल्ले एक दाबोळे, ते सुद्दां रिफ्यूज केल्ले आसा. सिटींतल्यो बिल्डिंग्स रिफ्यूज केल्ल्यो आसा. केन्ना म्हणटात, समटायम्स दे सायट दी MOD गायडलायन्स, sometimes they just say for security reasons. So it's a very arbitrary way of refusing files, and there is no recourse to that except file a writ petition in the High Court. Now, we as an association and some aggrieved builders have filed this petition, but knowing the legal system, it is not yet coming up for hearing. It has taken a lot of time. Our petitions are pending before the High Court for almost 1.5 years now. Now, when we talk about defense, everywhere it is defense. Vasco Taluka, Morgan Taluka, Fullut, Saband Taluka. There are 13 defense establishments, big or small, in Vasco. 13. Okay. The bigger ones among them are the airport, the INS Gomantak. There is one at the old airport at Sada. So these are the bigger ones. But there are also smaller ones, like they have a small property at the end of Swatantra Path. Their police station of behind. Police station of Fatland. There is, across the railway line, they have a workshop. They have a workshop behind Navelkar flats. So if you put 500 meters lines around all this, then there is hardly any space for development in Vasco. म्हणजे वास्कोन डेव्हलपमेंट जावनूच शकना आता. 2,30,000 square meters. 2,30,000 square meters of
area in Vasco is affected by this circular. 232,000 232,000 square meters, which is a very, it is all to put it in perspective, this is the area that Mopa airport is operating on. The area of the Mopa airport is 232,000 square meters. So that much area is going to be affected in the taluka of Mormugaon. It's actually a very quite a big money that is involved. Builder Forget the money. It is not about money. Builders are not the only people who are affected. Lay people, small businessmen, anybody. There are so many. Out of these 120 cases, about 80-90 are individual house owners. People who just want to build a small house. In some cases, they tell you that only a ground plus 3 building will be permitted. When you apply for a ground plus 3 building, they refuse that also. So they are not doing it at one go also. So वास्को सारखे शहरान फाल्यां कांयच जावंक शकना जर हे गायडलायन्स आमी फॉलो केले. मिनींग तसोच आसा. आनी इफ यू सी एअरक्राफ्ट एक्ट पळयलें जाल्यार ते सायडीन पयलींच प्रॉब्लम आसलेलो. एअरक्राफ्ट एक्टाचो कांय इशू ना. इफ यू अप्लाय द प्रोविजन्स ऑफ द एअरक्राफ्ट एक्ट only with respect to a small funnel area towards there, all other places will be clear. There is not much issue with the aircraft act. If they want to scrutinize the files under the aircraft act, we 100% welcome it, because it is not our intention to build illegal things. We don't want to go outside the purview of the law of the land. We are completely with that. What we are against is arbitrary implementation of acts that do not pass the test of law. What is the way forward, Salkar Bap, according to you? Because everybody will suffer today or tomorrow. See, we have taken the legal recourse. We have filed a petition in the High Court, and we hope that it will be decided in good time. It is also up to the government, the local MLAs, the local ministry to take up this matter with the defense ministry and come to a resolution on this point. म्हाका दिसता की आतां हे लोकल MLA जावं मिनिस्टर तेंच्यांनी हे इशू मुद्दम घेवचे. आमी मुद्दम तेंचे कडेन उलयतले आनी तेंची प्रतिक्रिया घेतले, सो दॅट दे कम टू अ पॉयंट वेर people's issue should is taken to the highest level. I would like to state that our minister, Honorable Minister Maureen Gudino, is well acquainted with the problem, and he has been very cooperative in trying to resolve this matter. We have had meetings with the FOGA, we have had meetings, we have discussed this issue in the PDA, we have discussed this issue with the Town and Country Planning Minister, and we are just urging them to take up this matter on a war footing and come to a resolution on this point. So before I end up, just wanted to know, you being a builder also, construction activities have been affected severely? Yes. And people involved in supplying or construction materials also affected? See, once the main building activity is stalled, automatically there will be a ripple effect over all the businesses, because there are so many. There are suppliers, there are labor contractors, there are consultants. Everybody will face the heat at some point of time. Begin जावचे ह्या issues. Absolutely. आमची मागणी आसा, so let's check it out what Daji Salkar has to say. We will talk to him and get his reaction. निलेश सालकराचे ऐकला, त्यांच्यानी जे प्रतिक्रिया दिलेले आसा वो इम्पॉर्टंट इश्यूचे बाबतीन. सध्या सेम इशू आमी वास्कोचे MLA फुड्यांनी हाडलेले आसा, की ते वास्को इज सरावंडेड बाय डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट, आनी हो जो डिफेन्साचे जे इशू आसा हो कितलो मोठो इशू जाल्लो आसा ते तांकां खबर आसा, बिकॉज हेंच्यांनी एसेंब्लीन सुद्दां हे मुद्दो काडलेलो. म्हाका दिसता तेन्ना हेंकांय दिसला आसतलें की कितें तरी जातलें. जालें ना, अजून जावना, बट वी आर फॉलोईंग अप. म्हाका दिसता ऑनरेबल आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा ताणें रेप्रेजेंटेशन दिलां राजनाथ सिंगाक, आनी जाले एक 8 दीस जाले आय हॅड टॉक टू इवन आवर TCP मिनिस्टर. सो ही इज ऑल्सो सेइंग दॅट वी वील ऑल गो वन डे टेक अपॉइंटमेंट एंड गो टू दिल्ली एंड सॉर्ट दिस आउट. सध्या कितें परिस्थिती आहा, कित्याक तुमी एक आमदार जावन आसा, खुबशे लोकांचे प्रॉब्लेम तुमचेच फुडें मांडटा, स्पेशली वीथ रिगार्ड्स टू बिल्डींग हावजीस एंड अदर अपार्टमेंट्स. ना, हांवें इशू रेज केल्लो तो सामान्य मनशाचोच रेज केल्लो, आनी आज खंय तरी सामान्य मनशान खंय तरी आपलो लोन काडून कितें काडून प्रॉपर्टी घेता, आनी ती जेन्ना डेवलपमेंट दाखयता ताका डेवलपमेंट करपाक मेळना. आज तुमी PDN पळयलो जाल्यार एक वर्सभर कांयच ना. सो देर इज प्रॅक्टिकली नो डेवलपमेंट इन वास्को हॅपनिंग. सो वॉट इज हॅपनिंग इज, ज्या मनशान लोन काडला नाल्यार तो आपलें घर बांदपाक सोदता, ताका हेवटेन भाड्याचे पयशे दिवचे पडटा, हेवटेन ताणें इन्वेस्ट केल्या, सो इज इन अ बीग ट्रबल म्हणटा तसो, आनी खंयच ताका खंयच्याच सायडींतल्यान हें ना, सुटका ना. सो आमी हो प्रश्न त्या खातीर काडिल्लो, कित्याक हो रूल म्हणटा तो खंयच्यान काडूंकूच जाय. आनी इवन इफ यू गो टू सी
इवन PDAंतल्यान जेन्ना NOC खातीर फायल वता, they are not specifying why it is rejected. They are only saying it is rejected for security reasons. Security reasons in the whole of Murmagaon तालुका. पण अशें So- केले जाल्यार लोकांक कितले त्रास? No, this is wrong न्ही म्हणून आमी इश्यू रेज केल्लो न्ही. आज खंय तरी पयलो एअरक्राफ्ट एक्ट आशिल्लो, एअरक्राफ्ट एक्टा अंडर NOCs दिताली. सो नो बडी हॅड एनी प्रॉब्लेम्स. तुमचे कितें रुल्स एंड रेगुलेशन्स आसा ताजे प्रमाणे घेया. बट आतां तो MODचो तो गायडलायन्स काडल्या 500 मिटरा अंडर खंयचेच तुमी डेव्हलपमेंट करपाक जायना. दीस इज अ व्हेरी रॉंग हे, म्हणजे फूल वास्को टप्पातलें. 500 मीटर म्हणल्यार आतां सारके वास्कोकाराक एक मुद्दम सांगपाक सोदता, गोमंतक लागीं आसा. सो गोमंतकाचे एरियल डिस्टन्सान जे प्रॉपर्टी आसता तेंच्यांनी मातशें लक्ष घालचें, कित्याक तांकां जेन्ना NOCचे वयतले तांकां ते रिजेक्ट म्हणून मेळटले अशे खुबशे केसीस आसा न्ही. आसा हांगा पुलीस स्टेशनाच्या सायडीन तांचे डिफेन्साचे ओल्ड कितें तरी एक बंगलो आशिल्लो. सो वीच इज नॉट इवन यूज्ड. आतां भूत बंगला जाला. आतां ताज्या पेरीपेरीन 500 मिटर. अरे वॉट इज हॅपनिंग? दीस इज टोटली रॉंग म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता वी हॅव टू टेक इट अप विथ द आय हॅव टेकन इट अप विथ द गव्हर्मेंट. म्हाका दुसरें सांगन दिसता, इवन MOD गायडलायन्स आसा पळय, दे हॅव नॉट नोटिफायड अ सिंगल आपलो हो. देर इज अ प्रोसेस. सपोज तुमी 500 मिटर म्हणटा देन दॅट एरिया शूड बी नोटिफायड. वास्कोन एकूच नोटिफायड, म्हणजे मुरगांव तालुक्यान एकूच नोटिफायड आसा ती NAD इन चिकालीम, वीच दे हॅव नोटिफायड. ताजें हियरींग जालें आनी तें कॉम्पेन्सेशन दिलें आनी ती जागा एक्वायर केली. हांगा तुमी सडनली म्हणटा दीस इज आवर एरिया, दीस इज नोटिफायड. इट इज नॉट. नोटिफिकेशनाक एक प्रोसेस आसता. सो वीच दे हॅव नॉट फॉलोड. आनी खंय तरी आय थिंक सो दीस होल गायडलायन्स इज रॉंग. वी आर ऑल फायटींग फॉर इट. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंट शूड टेक इट अप व्हेरी सिरियसली. एंड आय एम व्हेरी होपफूल. आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस ऑल्सो he has said that we will all get together and we will have a meeting with our defense minister and sort this out. एक मुद्दम ॲड करपाक सोदता, वी आर नॉट अनपॅट्रियोटीक, वी आर पॅट्रियोटीक. सो डिफेन्सा जर मनीस इफ यू आर वॉचिंग द व्हिडिओ, प्लीज डोंट फील दॅट वी आर गोईंग अँड टॉकिंग अगेन्स्ट द डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट. डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट बरी गजाल आसा. ते बरे कामाक सोसायटी खातीर कामांय करता. पण वेन इट कम्स टू सिविलियन इशू तेंच्यांनी मातसो एक सिविलियनाची घेवपाक जाय, कित्याक हेजे पयलीं आसलेले तो फ्लायींग झोनाचो इशू आहलो. थंय लोकांक कितले त्रास जाले ते सगळ्यांक खबर आसा. आतां फ्लायींग झोन सोडून जर हे डिफेन्स एक्टा भितर जर बाकीचे एरियान सुद्दां जर कन्स्ट्रक्शन रिजेक्ट जाता जाल्यार फाल्यां कोण फुडें सोडटलो? कितलेशे कोटीचे रुपया आयज एट स्टेक आसा. बिल्डिंगे काम सुरवात करून लोक दे कांट डू इट. No, see, we have got the highest regard for defense. And we are all, we want that defense should be given first priority. But at the same time, आमचे civilians जे आसा, जे आपल्या घामाचे कश्टाचे पयशे काडून एक घर बांदपाक सोदता. नाव यू टेल मी, आय एम स्टँडींग इन द सिटी. म्हज्या सायडीन डॅफोडिल्स हॉस्पिटल आसा, देर दे आर नॉट गिवींग परमिशन. हांगा कसले डिफेन्साचें कितें आसा? सो आनी ते पोन्ने आनी पोन्ने. इट इज नॉट अ न्यू सो कन्स्ट्रक्शन. इट इज वेरी दॅट होल तांचें हें आसा पळय न्ही सर्क्युलर इज व्हेरी अनरियलिस्टीक. आनी आय थिंक सो वी शूड एप्रोच देम. आनी इफ वी एप्रोच देम थ्रू अ रायट फोरम, म्हाका दिसता डिफेन्स ऑल्सो वील अंडरस्टँड द प्रॉब्लम्स एंड दे वील सॉल्व इट. खरेखर सॉल्व जावची आमची मागणी आसा. हेजे फुड्यान तुमकां आनी एक एरियाचे लोकां कडेन आमी उलयतले आनी वी वील ट्राय टू शोकेस वॉट अदर फील ऑन द सेम सब्जेक्ट. आसा कमला प्रसाद यादव, चिकालेम सरपंच. म्हाका दिसता बिल्डर बाय प्रोफेशन अँड सोशल वर्कर बाय हार्ट. तुमचे फुड्यांनी खुबशे कंप्लेनी आसतले अबावट दीस नेवी, डिफेन्स आनी ते NOC पेंडींग उरता. कितले टायम लायता पयलीं हें सांगा. हेतून सगळ्यात चड ॲक्च्युली म्हाका त्रास पडलेले आहा. 2011 एक सर्क्युलर येयल्ले की फ्रॉम डिफेन्स एनी डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट 100 meters you can't build anything, any 100 to 500 ground plus 3. 2015 11 11 the circular had come in 2011, but कोणीच तेजे काय करूं ना. सर्क्युलर केम, नेवी इम्प्लिमेंट करूं ना गोंयान, नायदर स्टेट गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केलो. जेन्ना 2018 कोणी तरी कोर्टान केस घातली तेन्ना सगळे जागे जाले. हो रूल आसा, हो रेगुलेशन्स आसा. आतां जे पयलीं बिल्डींग येयला ते विसिनिटीन तेंचें कितें? आज नेवी एक एप्रुवल दिना ते गायडलायन्साचेर बेजीस. वी आर सेंग वी आर नॉट हॅविंग एनी प्रॉब्लम, पण इम्प्लिमेंटेशन हॅड टू बी प्रॉपरली. इम्प्लिमेंटेशन तुमी करूं ना. रिअलिस्टीक आसपाक. हां, गव्हर्मेंटान जमीन एक्वायर करपा जाय, लोकांक कळोवपा जाय बाबा अशे रुल्स आहा. ते काय करनासतना सडनली बिकॉज ऑफ सम हायकोर्ट केस यू हॅव स्टार्टेड इम्प्लिमेंटींग ऑल ओवर मोर्मुगांव तालुका. आज 1 वर्स जालें, एक एप्रुवल मेळना. पयलीं तरी आमी नेवीन एप्लाय करताली 2-2 वर्सां वयताली एप्लिकेशन एप्रूव जावपाक. आज एक गरीब लोक एक प्लॉट घेता घर बांदपाक, ग्राउंड +1
तांकां एप्रुवल दिना. व्हडले व्हडले बिल्डरांचे तुमी सोडून दिया, पूण एक सादारण मनीस तांकां तरी एप्रुवल दिवपा जाय. टुडे नोबडी इज, आमी लेटर बरयला PDAक, आमी CMाक लेटर बरयला, पण नोबडी इज सिरियस ऑन दीस. रेवेन्यू लॉस जाता गव्हर्मेंटाक. जे मनीस प्लॉट घेता पळय ताका त्रास जाता. तो लोनार घेतला जाल्यार इंट्रस्ट ताचो वयता. खरेखर लँडाचे व्हॅल्यू कितले कमी जाता वेन इट कम्स अंडर दॅट झोन. खुबशे लँड आसा ते इट्स हॅज अ मार्केट व्हॅल्यू. आनी कशें खूब लोकांनी म्हाकाय सांगलां की जे लँड सपोज नेवीचे सायडीन आसा जाल्यार सोमते तेजे रेटूय देंवले एक टायम मार्केट व्हॅल्यू बरें आसलेलें. अशेंय कितें आसा? ना, मार्केट व्हॅल्यू मीन्स जेन्ना लोकांक खबर आहा की हांगा बाबा नेवी तुमकां एप्रुवलूच दिवपा ना, सो कोण घेवपा सोदना प्लॉट. नोबडी वॉन्ट्स टू इन्वेस्ट. आनी घर सुद्दां बांदता जाल्यार दे वील गो आउट ऑफ वास्को ऑर आउट ऑफ मोरमुगांव तालुका घर बांदपाक. सरावंडींग कोण घेयना प्लॉट. लास्ट 1 year म्हाका दिसता 70 to 80% रियल एस्टेट मार्केट पडलेलें आहा मोरमुगांव तालुक्यान. 70 to 80%. आनी हे फक्त डिफेन्साचे जे न्यू रुल्स लागू केला म्हणून. इट्स नॉट अ न्यू रूल, इट्स अ ओल्ड रूल which in that rule itself it says that जेन्ना एअरक्राफ्ट एक्ट लागू आसा हांगा एअरपोर्टार, डिफेन्स एक्ट लागू जायना, तेंच्या सर्कुलरानूय तो आहा. हाव कोर्ट इज नॉट टेकिंग दॅट इंटू कन्सिडरेशन म्हाका खबर ना. ऑल्सो डिफेन्साक सुद्दां आमी नेवीक सुद्दां बरयला दॅट दीस MOD गायडलायन्स आमकां इम्प्लिमेंट जायना बिकॉज हांगा एअरक्राफ्ट एक्ट आहा. आज आमकां एअरक्राफ्ट एक्टान कांयच प्रॉब्लम ना. यू टेक हायट दी आमकां ते प्रॉब्लमूच ना. बट तुमी सांगतले फाल्यां हांगा कांयच करपाक मेळना जाल्यार पयशे जे घातला पळय एक मनशान ते खंय वयतले. तुमचे कडेन कंप्लेनी येयल्या, यू बींग सरपंच खूब कंप्लेनी येयला कित्याक आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कोणी घातला येयला की कमी जाला? वॉट इज द ट्रेंड? आतां लास्ट 1 year जालें जे आमकां प्रत्येक मिटिंगान एक 5-10 येताली. आय एम एज अ PDA मेंबर ऑल्सो. आज ते 1-2 येवपा लागले. तेय पयलींचे जे घातलेले आहा. न्यू तरी टोटली बंद जाल्ले आहा बिकॉज नेवी एप्रुवल परमिशनूच दिना. आनी लास्ट मिटिंगान PDA आमी डिसायड केला की वील रेफर दीस टू रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग. त्यांनी हेतून इन्वॉल्व हे जावपा जाय. एक्चुली CMान तांकां एप्रोच जावन कितें तरी क्लॅरिफिकेशन घेवपा जाय, नाजाल्यार कांयच जावपा ना. आनी एज अ सरपंच आय हॅव टेकन दीस इशू इन ग्रामसभा बिकॉज जितले लोक आमचे दाबोली वाठारान रावता पळय तांकां एप्रुवलूच मेळना. सो म्हणटा बाबा कमला आमी कितें करपाचें प्लॉट घेवन. आयदर गव्हर्मेंटान आमचो प्लॉट एक्वायर करपाचो सपोज नेवी परमिशन दिना जाल्यार. पयलीं डेवलपमेंट जावचे पयलीं प्लॉटान PDAन किंवा नेवीन सांगपा जाय बाबा हांगा तुमकां हे ड्यू टू दीस रिजन यू विल नॉट गेट एनी परमिशन. 2011 जेन्ना रूल येयलो पळय, एक्चुली रूल येवकूच ना पण दोळे धापून आमी ते इम्प्लिमेंट करता. आमी मिन्स नेवी इम्प्लिमेंट करता बिकॉज इन दॅट रूल इट इज क्लियरली मेन्शन इन 100%. आमी बॉब मारीत आहा पण नोबडी इज लिसनींग. नोबडी इज लिसनींग. विवर्स आयकून घेया की हे जो इशू आसा हे जर तुमी घर बांदता आनी तुमी सपोज तुमी मुरगांवान आसा जाल्यार तुमकां कळटलें बिकॉज दीस हॅज रियली बिकम अ व्हेरी व्हेरी सिरियस इशू. आयज नेवी जावं डिफेन्साचे जे NOC खातीर जे लोकांक त्रास जाता ते दुसरी गजाल. पण आतां घराचे जे कन्स्ट्रक्शन म्हणटा पळय 70 to 80% डिक्लायन इन कन्स्ट्रक्शन शोज दॅट एक तरेचो अनएम्प्लॉयमेंट जालो. बाकीचे जे हेर लोक जे कन्स्ट्रक्शन मटेरियल सेल करतात तांकांय नुकसाण कशें. बिजनस इज नॉट मुवींग. सो दीस सिच्युएशन इज बिकमिंग मोर वर्स एंड वर्स एंड इट इज नाव अप टू दी डिफेन्स मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंग जी. म्हाका तुमकां एक सांगपा सोदता, आमी हेजे पयलीं दाजी सरा कडेन उलयल्ले. सो वास्को MLA सेड दॅट ही वील ऑल्सो अगेन टेक द डेलिगेशन टू दी टू दिल्ली टू मेक शुअर दॅट इवन इंटरवेन्शन ऑफ राजनाथ सिंग इज देयर. आनी एक सांगपा सोदता, लास्ट 2 years हे गोश्टीन मोविन सरान आमकां खूब हेल्प केला. आज फूल गोव्यान हो इशू फक्त आनी फक्त मोविन सरूच उबारता. हांव चड उबारना कितें एलिगेशन वॉज पूट ऑन मी की म्हाजी बिल्डींग हेतून आहा फनल जोनान आहा वीच हांवें क्लियर्ड लेटर ऑन. मिन्स हांव हेय मागता की अलॉंग वीथ मोविन सर सगळे मिनिस्टरान आनी MLAन ताका सपोर्ट दिवन मिन्स हो इशू सॉल्व करपाचो. एक्चुली सगळे बरोबर येवपाक जाय. हे गोंयकाराचो इशू आसा. इट इज अफेक्टींग एवरीबडी वॉन्टिंग टू कन्स्ट्रक्ट हाऊस इन मुरमुगांव तालुका एंड नाव अक्रॉस गोवा. सो हे बेगीन से बेगीन सुटाव जावचे हे इम्पॉर्टंट इशू आसलेले. आनी हे जे सगळे जे लोक त्रासान पडलात तेंचे खातीर आयज आमी तुमचे फुड्यान हो इशू मुद्दम मांडले. इट वॉज अ लेंदी डिबेट, लेंदी इंटरव्यू, बट यू कूड हॅव अंडरस्टूड कितलेशे लोक त्रासान पडलेले आसा.
दीज आर दी वर्जन्स ऑफ दी लिडर. सो तुमकां कळ्ळां आसतलें की आमचे जे आयज गोंयान जे परिस्थिती आसा हे परिस्थिती अशी आसा की लोक बंद करपाक जे पाडयलेले आसा. कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज हॅव नॉट ओनली गॉन डावन बट इट इज कमिंग टू अ श्रिंक लेवल. प्रॉपर्टी रेट्स हॅव गॉन डावन. थिंग्स आर बिकमिंग मोर वर्स. सो हे वर्स जावचें न्ही, हेजे पयलीं तेजे खंय तरी तोडगे काडचे अशी आमची मागणी आसा. थँक्यू वेरी मच. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज.